ABP must in blood, रक्तान आसपाक जाय, फेसार आसपाक जायना. पण लोकांक दाखोवपा खातीर आपूण एबीपीन आसा, लोकां खातीर दाखोवपाकूच पड्ड्याचेर बरे बरे भाशणां दितात, फाटल्यान काम करिना, असले जावपाक जायना. बेसिकली तुमकां जर खंयचो लिडर आवडना, लिडरा डायरेक्ट सांगा म्हाका तुजें हें काम आवडना म्हणून. तुजें एबीपीन भुरग्यांक येता सुद्दां पळय जाल्यार कितें चिंतून येवपाक जाय? आपले फेस व्हॅल्यू जनरेट करपा खातीर येवपाक जाय काय ओवरऑल कित्या खातीर येवपाक जाय? अमोक भाई नमस्कार. नमस्कार कौशल. येस, एक टेबल टॉकान तुजें खूब खूब स्वागत आसा. एक स्पेशल टॉक म्हणपाक शकता आनी एक पयलींच सांगता की हे टॉप आमी टॉक आमी टॉक हो घेतला पळय, हेजेर का प्रॉपर प्रिपरेशन करून हांव काय येवंक ना, पण एक जस्ट दिसलें उलोवचें आनी आमी आयज उलोवपाचें आहा एबीपीचेर, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद म्हणल्यार कितें जाणून घेवपाक जाय. तूं एक्चुअली आतां विद्यार्थी परिशदान आसा आनी हांवूय आसलो एक्चुअली जेन्ना कॉलेजीन आसलो तेन्ना. सो आमकां म्हाकाय खबर आहा, तुकाय आतां एक्चुअली खबर आहा काय चल्लां काम तें. बेजिकली बेजिकली आमकां डिस्कशन करपाक जाय overall. So first of all न्ही, तुमकां कित्याक दिसलें की बाबा एबीपीन येवया म्हणून? आतां एबीवीपीन हांव आयलो तेच्या पयलींचो बॅकग्रावंड असो आसलो की म्हाका दिसतालें गोंया खातीर कितें तरी करपाक जाय. हांव यूथ आसा, म्हाज्या कडेन एक ताकद आसा, एक वेगळो विचार आसा आनी ते विचार घेवन सगळ्या यूथ वांगडा काम करपाक जाय, गोंया खातीर कितें वेगळें काम करपाक जाय. पयलीं बिफोर जॉयनींग एबीवीपी हांवें ट्राय केलें की एक कितें वेगळें, हांव स्वता म्हाका खबर नासलें एबीवीपी आसा म्हणून. हांवें चिंतलें की वेगळें ऑर्गनायजेशन करतलो स्वताचें आनी आमी सगळे यूथ एकठांय वांगडा येवन सगळ्यांचे आयडियाजचे एक मिक्सचर जातलें, वेगवेगळे आयडियाज वांगडा येता, एक मिक्सचर जावन आमी बरें कितें काम करतले. ते म्हाजे तितले सक्सेसफूल जावना. मागीर म्हाका तूं मेळ्ळो, गणेश मेळ्ळो, म्हाका एबीवीपीन इंट्रोड्यूस जाले. तो म्हाका नंबर दिल्लो शिव शिवम दादाचो. आनी सो म्हाका एक्चुअली मागीर विचारपाक जाय की आतां एबीपीन आहा पळय, आतां एक्चुअली गोंया भायर काम करता जाल्यार खबर आसा, तें उलोवपाचें दाखल ना, पण गोंयान खूब बऱ्या तरेन काम चल्लां एबीपीचें. कळ्ळें तुका? एक टीम आसतली, जशें की आमचो गोविंद दादा आसतलो, धनश्री दिदी किंवा प्रभा दिदी आनी तेंची टीम आख्खी, सगळ्यांची नांवां घेवपाक पॉसिबलूच ना, सगळे जाण आहा टिमीन त्या. तेंची टीम आपली खूब बऱ्या तरेन काम करता. इवन तेंच्या अंडरूच आमी काम करपाक स्टार्ट केलां हांवें सुद्दां. खूब बरो तेंचो एक्सपिरियन्स आहा. सो आतां हेंचें काम कशें चल्लां किंवा आतां गोंयान एक्चुअली काम कशें चलता एबीपीचें? आतां सुद्दां पयलीं सारकें गोंयान खूब काम बरें चल्लां आनी ते तशेंच बरें चलत रावतलें, अशी चलत रावतलेंच. आनी एक्चुअली युथांनी एबीपीन कित्याक येवपाक जाय बेजिकली? ते जेन्ना एक भुरगो एबीवीपीन येता तेन्ना तो एक लिडर म्हणून घडटा. लायक येता आमकां सुद्दां एक्सपिरियन्स आसा की आमकां आमी जशे पयलीं आसले आनी आतां आसले खूब व्हडलो डिफरन्स आसा. आमकां एक काम करपाची पद्दत आमकां कळटा. एक नॉर्मल स्टुडंट आनी एबीवीपीचो कार्यकर्ता जो स्टुडंट आसता तेचे काम करपाच्या पद्दतीन एक फरक आसता. हो जो स्टुडंट आसता तो सगळ्यांक घेवन चलता, तेका तो शिकता मिटींग कशी घेवप. कॉर्पोरेट सेक्टरान तो वयतलो, तेका खबर आसता पयलीं ते थंय मिटींग घेता. हेणे 18 वर्सार ते केला, ते 16 वर्सार केला, एक बैठक घेतला, चर्चा केला, सगळ्यांनी वांगडा बसून सगळ्यांचे डिस्कशन टेबलार येयला आनी मागीर त्यांनी तेचेर काम केलां. बरोबर. इवन हांव म्हाजो एक्सपिरियन्स शेअर करपाक शकता म्हणल्यार आतां हांव कॅमेरार कोण असो बिंदास उलयता, पण सुरवातीचो म्हाजो एक्सपिरियन्स एबीपीन सुद्दां एक, जशें की तेंचे आख्खे जे लिडर्स आहले आमचे, त्या लिडर्सांनी कॉन्फिडन्स, कौशल तू जा फुडें, बोल रे, काय होत नाही रे, सो काडून फुडें काडून मिटींग दिवन एक एक बारीक पोस्ट करून ज्या पोस्टा पर्यंत पावलो हांव त्या पर्यंत काम करप, एका टिमी वांगडा कशें वांगडा चलप, जशें की बॉस कशें काम करप ना, बट एक लिडर म्हणून काम कशें करप हे भितूंतल्यान शिकलो. एक्चुअली खरें सांगप म्हटल्यार तूं जी स्किल शिकता पळय दुसऱ्यांक शेअर कशें करप आनी तेका एक लिडर म्हणून कसो तयार करप without any expectation basically, without अशें तकलेन की बाबा खंयच काय गावना तुका, तूं हांगा ट्रॅव्हलिंग करता भुरग्यांगेर युथांगेर, पण तुका हें सुद्दां खबर आसता की बाबा आपल्याक खंयच पयशे सुद्दां गावचे ना, तरी तुवें त्या खातीर डेडिकेटली काम करता. सो भितून हें जाणवलें की बाबा ABP must in blood, रक्तान आसपाक जाय, फेसार आसपाक जायना. पण लोकांक दाखोवपा खातीर आपूण एबीपीन आसा, लोकां खातीर दाखोवपाकूच पड्ड्याचेर बरे बरे भाशणां दितात, फाटल्यान काम करिना, असले जावपाक जायना बेजिकली. सो आमी आमकां शिकयलें पळय लिडर्सांनी, ते कशें शिकयलें, एबीपी मस्ट बॅकग्रावंडान काम कशें करप, बॅकग्रावंड कसो स्ट्रॉंग करप हें शिकयलें आमकां. सो तुका कितें दिसता एक्चुअली हेजेर? एक्चुअली एबीपीन भुरग्यांक येता सुद्दां पळय जाल्यार कितें चिंतून येवपाक जाय? आपले फेस व्हॅल्यू जनरेट करपा खातीर येवपाक जाय काय ओवरऑल कित्या खातीर येवपाक जाय? एबीवीपीन तूं तुजी स्वताची फेस व्हॅल्यू डेव्हलप करतलो म्हणून आयल्यार तूं खंयच पावपाना एक्चुली. तूं जेन्ना एबीवीपीन येता, तूं आपूण कितें बरें करूं शकता समाजा खातीर हे चिंतून जेन्ना एक भुरगो येता तेन्ना तो समाजा खातीर कितें तरी करून वयता. आपल्या खातीर करतलो जाल्यार कांयच जावचें ना, तुजेंय जावचें ना, समाजाचेंय जावचें ना. ओके, इवन अशें एक म्हाका सांग, जशें की ते एबीपीचो प्रचार खूब बऱ्या तरेन चल्ला, गोंयांत खूब बरें काम चालू आसा. सो लोकांक पेपरार पण अशें दिसता सर्विसांक की बाबा एबीपी म्हणल्यार कशें जॉयन जावप, केन्ना जॉयन जावप, फॉर्मेलिटीज कितें आसता. सो हेज्या खातीर त्या नवीन भुरग्यां खातीर एक कशें जॉयन जावप तें सांग मातशें फॉर्मेलिटीज. एबीवीपी जॉयन करपाचे वेगवेगळे प्रोसेस आसा. जशें मेंबरशीप ड्रायव्ह आसता, आमी कॉलेजीन वयता थंय एक 5 रुपयाची फॉर्म भरून एबीवीपीचो मेंबर जाता. मागीर तुमी वेगवेगळ्या एक्टिविटीज थ्रू तुमी जॉयन जावं शकता. लायक खंयची आतां क्लिनींग ड्रायव्ह आसा, तुमी तेन्ना गेले क्लिनींग ड्रायव्ह करपाक, त्या एक्टिविटीन पार्टिसिपेट केले, मागीर तुमी कनेक्टेड जाता, तुमचो नंबर तुमी शेअर करूं शकता आनी नेक्स्ट एक्टिविटीजान तुमी येवं शकता. तशें तुमी एक मेंबर जावं शकता. नाल्यार आमचे कोण आसा, अमोक देसाय आसा, तुमी म्हाज्या कॉन्टेक्टान आसा जाल्यार तुमी म्हणू शकता, हा म्हाका जॉयन, अरे तूं हांगा आसा, म्हाका जॉयन जावपा जाय, कशें जॉयन करूं, तुमकां एक्टिविटीजान शामील करून घेतले. येस, आनी म्हाका मरे एक म्हाजो एक्सपिरियन्स शेअर करपाक बरो दिसता उमेदीन की, कारण जेन्ना पयलींचे फोटोज पळयता आतां due to some busy busy schedule एबीपीन चड पावना, कळ्ळें तुका. सो एकदां अशें जाता की अशें जाता की एक एक टायमार जे आमी काम करताले किंवा जे आमचे लिडर्स काम करताले पळय, बिहायंड the limit वचून काम करताले. जशें फॉर एग्जाम्पल, रातचे सुद्दां फोन मारीत जाल्यार फोन उखलतात ते बी कित्याक, दुसऱ्या खातीर. तो मनीस कोण तो खबर नासता, पूण तेज्या खातीर डेडिकेटेडली काम करप, ताका खंय प्रॉब्लम जाल्यार धांवोन वचप रातचे सुद्दां रातचे. अशें म्हाका दिसना डिफरंट डिफरंट फिल्डान जाता आसतलें अशें. परत एकदां म्हणपाक सोदता की म्हळ्यार खबर ना सुद्दां जाल्यार तो मनीस कोण, तिसरो मनीस कोण खबरूच नासता आमकां, पण तेजे प्रॉब्लम सॉल्व करपा खातीर धांवतात, टायम पळयनात, केन्नाय आसूं कितेंय आसूं. सो जी लिडरशीप जी क्वॉलिटी डेव्हलप करता पळय, एक्चुअली खरेंच खूब वेगळी आसा. सो तेका लागून हांव म्हणटा की एबीपीन मस्ट भुरग्यांनी जावपाकूच जाय जॉयन. एक्चुअली हांव सांगता, म्हाजो एक्सपिरियन्स असो सांगता. आनी इवन अशें की डिफरंट डिफरंट प्रोग्राम्सांनी बारीक बारीक प्रोग्राम्स घेवपाक लागता. आमकां दिसता प्रोग्राम कित्याक ऑर्गनायज करपाक लायल्या रे हांवें, सुरवातीक दिसता, पण आपल्या भितून कितें शिकपाक गावतलें, पूण तूं भितून मॅनेजमेंट स्कील शिकता. जशें की फॉर एग्जाम्पल आमकां एका स्कुलान प्रोग्राम करपाक जाय, त्या स्कुलान प्रिंसिपला कडेन वचून उलोवप, मॅनेजमेंटा कडेन वचून उलोवप, ते बाकीच्या भुरग्यांक रेडी करप. सुरवातीक सगळे जाण सदांच टायम आहा तशें पावतात, पण सगळे जाण एवेलेबल अशें आसता ना. पण तुजी एकटो एकटो करपाक शिकता गजाली, how to work alone सुरवातीक, आनी अलोन शिकोन टिमी वांगडा काम करप कशें हें तुका शिकता पळय सुरवातीक, ती स्कील तुका सगळ्या कडेन यूज जाता एक्चुली. आनी ती सगळ्यात व्हडली स्कील. म्हळ्यार एकदां दिसता भुरग्यांक पळय, आपूण केन्ना प्रिंसिपला कडेन वचोंकूच ना रे, कसो उलोवं. पण प्रिंसिपला कडेन तूं उलयता, प्रिंसिपल तो खूश जाता, अरे तूं हांगर. मागीर दुसरें कितें, दुसरें थींग, मागीर परत तो खूश जाता की तूं एबीपीन काम करता म्हणून. सगळ्यांक म्हणटात पळय, तूं हेतून काम करता रे, मागीर ते निग्लेक्ट करता. पण एबीपी म्हणटकूच, हा येस, कम here. तुका तो खुबसो एक्सपिरियन्स आसतलो हेजे बद्दल. सो तुका अशें आनी अशें कित्या खातीर दिसता? बेजिकली हांव थियोरेटिकल उलयत ना ह्या व्हिडियोन एबीपीच्या बद्दल, सगळ्यांकूच खबर आसा. वर्ल्ड लार्जेस्ट ऑर्गनायझेशन हे ते सगळे जाणांक खबर आसा, ते गुगलाचेरूय गावतले. पण behind the Google, behind the लोकांचे खबर आहा पळय अशें. आनी इवन मेन थींग, तुवें ऑफलायन सेशन स्टार्ट केला, जशें आमी आयकलें, तूं डिफरंट डिफरंट लोकां वांगडा मेळटा वचोन. म्हाका दिसता मोर दॅन, तुवें सांगल्या प्रमाणे, जशें पयलीं सांगलें की तूं मोर दॅन 30 पिपलांक तूं मेळ्ळो एक्स कार्यकर्ता. सो तुजो एक्चुअली हेतू कितें आसा, ऑफलायन तूं कित्याक मेळटा लोकांक? एक्चुअली स्पेशली एक्स एबी कार्यकर्ता. हांव जेन्ना एक्स एबीवीपी लोकांक मेळ्ळो ते आमी प्रोग्रामा खातीर मेळ्ळे. हांवें स्टार्ट केल्लें म्हळ्यार हांव चिंत्तालो की हांव व्हिडियोज करतलो ऑनलायन, जे आमचे कार्यकर्ते आसा, थोडे पयलींचे कार्यकर्ते आसा, तेंच्या वांगडा की एबीवीपी कितें हेच्या बद्दल पावोवपा खातीर आनी म्हाका स्वताक जाणून घेवपा खातीर. आमी जेन्ना उलयता तेन्ना आमकां आनी गोश्टी कळटा, आनी गजाली कळटा जे आमकां खबर ना. तेज्या खातीर हांव ऑनलायन व्हिडियोज सुद्दां स्टार्ट करपा आसलो आनी काम करतना आमी खूब जाणांक मेळटा. इवन म्हाका दिसता तुवें एक्चुअली स्टार्ट करचें करतलो असो न्हू, हीच तुजी सुरवात धर तूं एक्चुअली. कारण इवन आतां हांव तेन्ना ऑफलायन सुद्दां मेळटा पळय आमी आतां पॉडकास्टान दिसता पळय तितले गेस्ट नासता, भायर खुबशे गेस्टांक मेळचें पडटा. सो अशें आमी मेळटात पळय, सो नांवां स्पेसिफिकली आमी घेवंक शकना, सो नांवां घेयना, सॉरी फॉर that. तेन्ना एक एक लिडर्स न्ही डिफरंट डिफरंट फिल्डांनी आसा, खुबशे डिफरंट डिफरंट फिल्डांनी, जशे की थोडे एडवोकेट जाला, बरे बरे एडवोकेट जाला, जशे की आमी चिंतूंक सुद्दां शकना पण अशे पोस्टांचेर आसात, जशे की PSI, मागीर आमचे IPS officers, जेन्ना ते धाकटे आसतना एबीपी नासले ते सांगतात किंवा तेंची टीम सांगता वा एका पण आमकां भंय दिसना म्हणून. बाकीचे काय आसता बॉस म्हणटकूच भंय दिसता, फ्रेंडली एनवायरमेंटाचे वांगडा काम करतात. पूण केन्ना पळोवंकूच नासतलें की बाय पुलीस स्टेशनान फ्रेंडली एनवायरमेंट, सगळीं मेळोन आसतात. अशें ना की तेंचे केसीस सॉल्व करना बीन अशें ना, ते खुबूच करतात आनी ते डिफरंट लेवलाचेर सॉल्व जाता तेंचे प्रॉब्लम्स, मेळोन सॉल्व करतात डिफरंट. म्हळ्यार अशें ना आपलो पोस्ट हाय म्हणटकूच तुका आपूण हाय लेवलाचेर काम करतलो अशें ना, हेंचें सगळें मेळोन काम करता. तो आपली स्कील तांकां शिकयता, जे आहा पळय ते फक्त एबीपी कार्यकर्त्याच करपाक शकता आनी कोण करूं शकना. लिडर्सान दुसऱ्यांक लिडर करपाक बी शिकयतले. सो तेका लागून तुका हांव जाल्यार रिक्वेस्ट करता की तूं तेंचे चिंतलेलें पळय एबीपीच्या कार्यकर्त्यांक मेळपाचें आनी ती सिरीज तुवें कितें आहा ती लॉन्च करपाची, अवश्यपणे कर. हांव जाल्यार एक सांगपाक सोदता की आतां अमोघान सिरीज स्टार्ट करतलो म्हटल्यार ती सिरीज स्टार्ट करतलोच तो ऑलमोस्ट. तेका एक्सपिरियन्स आसा, तो खुबश्या कार्यकर्त्यांक मेळ्ळो सुद्दां आसा तेणी सांगला प्रोग्रामा थ्रू तेजो एक्सपिरियन्स आहा. जर तुमकां दिसता की तुमचो एक्सपिरियन्स तुमी शेअर करचो जाल्यार अवश्यपणे अमोघाक कॉन्टेक्ट करचो, जेजो आमी नंबर प्रोवायड करतलेच, किंवा आमकां सुद्दां कॉन्टेक्ट केल्यार आमी अमोघा कडेन कॉन्टेक्ट करून दितलो. तुमचो एक्सपिरियन्स शेअर करा, कारण युथांक इन्स्पायर करपाक तुमचो एक्सपिरियन्स खूब यूज जातलो आनी गोंयचे यूथ फुडें सरपा खातीर खूब उपयोग जातलो. सो अमोघ, तुका बेजिकली एबीपी बद्दल आनी कितें दिसता गोंयांत खंय आनी काम वाडपाक जाय, खंयच्या एरियेन बेजिकली खंयच्या प्रकारान वाडपाक जाय? एबीवीपीन आमचे कॉफी कॉफी नाल्यार न्हिवतली. सांग, sorry for disturbance. Yes. So ABVP activism प्रत्येक एज्युकेशन रिलेटेड फिल्डान आसाच. अरे ते बसीचो इशू आसूं, हॉस्टेलाचो इशू आसूं, नाजाल्यार सगळें आसूं. पूण नवीन नवीन आतां आतां आमी स्टुडंट आसा, आमी स्टुडंट नासतले दुसरे स्टुडंट येतले. एबीवीपीन खूब शॉर्ट पिरियड आसता स्टुडंटाचो. स्टुडंट जेन्ना स्टुडंट आसता तितलेच मेरेन एबीवीपीन खूब गजाली शिकोवन वयतात गो खूब एबीपी, गजाली शिकोवन आनी एकदां मागीर रियलायज जाता की बाबा एबीपी नासल्यार ना वयताले आनी शिकपाक जाय आसता, शिकोंक ना because of some my misunderstanding or हे ते गजाली खातीर. सो तेका लागून हांव एक्चुली म्हणटा की जे मिस्टेक कितें आमी सुद्दां केला आसतलें, आमच्या कडेन जालां आसतलें, इवन जे म्हाजे मिस्टेक समज जाला आसतले जाल्यार हांव ओपनली जे आमचे लिडर्स आसा तांकां सॉरी म्हणटा एक्चुली, कारण अवश्य मिस्टेक केन्ना कोणा कडेन घडटातूच, मिसअंडरस्टँडींग जातातूच. सो मिसअंडरस्टँडिंगा भायर जे गजाली तुमकां शिकपाक वता पळय ते शिका. आमी एक गजाल मिसअंडरस्टँडींग जाली म्हणून बाकीचे आख्खे सोडून वयतात, सोडूंक काय दिसता. त्या टायमार कोण तरी मोटिवेट करपाक जाय आसता, अशें आतां रियलायज जाता. So ABP is behind the imaginary thing actually सांगता, प्रत्येक वाडी म्हणटा परत परत एबीपी रक्तान आसपाक जाय एक्चुली खऱ्यांनी. जेन्ना रक्तान आसतलें पळय प्रत्येक फिल्ड क्लियर जातलें आनी प्रत्येक यूथ स्ट्रॉंग जातलो. सो तूं सॉरी फॉर डिस्टर्बन्स, तूं कितें सांगपाक शकता? आतां आमी आसा, फुडें दुसरो यूथ येतलो तेंका एक वेगळो व्यू पॉयंट आसतलो. इश्यूज हेच आसतले, इश्यूज कदाचित आनी थोडे वेगळे आसतले, पूण तो दुसरो व्यू पॉयंट आनी आतांचो व्यू पॉयंट वेगळे आसतले. ते दोनूय व्यू पॉयंट जेन्ना मिक्स जावन एक व्यू पॉयंट थंय टेबलार आसता तेन्ना सगळे इश्यूज सॉल्व जावपाचे हे आसता, चान्स आसता. येस, आनी हांव एक्चुअली आनी एक सांगता, जशें तुमी थोडे बाकीचे लोक म्हणटाले की बाबा फक्त एबीपीचेरूच कित्याक उलयता काय म्हणून. I have personally work in ABP आनी अजून एबीच्या कार्यकर्त्यां वांगडा किंवा भुरग्यां वांगडा कॉन्टेक्टान आसा. सो म्हाका एबीपी कशें तें खबर आसा, बाकीच्या फिल्डांतल्यान जाणवलेलें ना, फक्त आयकलेलें आसा. सो एक्सपिरियन्स केल्ल्या फिल्डांतल्या म्हणून गजाली आमी उलयतात. आनी तेज्या भायर प्रत्येकाक सांगता, जेन्ना कोणा कडेन कितें मिस्टेक जावं, मिसअंडरस्टँडींग जावं, खंयच्याय फिल्डांनी जावं, से सॉरी टू इगो दवरनाका. इगो दवरता ती रियलायझेशन मागीर जाता, पश्चाताप खूब भयंकर जाता. सो इगो दवरनाका, मिस्टेक जाली जाली म्हणा. तुमकां जर खंयचो लिडर आवडना, लिडराक डायरेक्ट सांगा म्हाका तुजें हें काम आवडना म्हणून. प्रत्येक जाण म्हणटात न्हू, गंगा नदी बरी केदी व्हडली आसली जाल्यार प्रत्येक घाट बरें आसता अशें ना न्हू, खंय तरी खंयचो घाट वायट आसतलोच. पण नदी वायट म्हणपाक शकना. जशें की ABP is good, maybe some leaders are bad आनी आसपाक शकता. आसपाक शकता. सो अशें आहा सुद्दां जाल्यार लिडराक सोडा, बाकीचें काम करा तुमी. एक लिडर, अशे खुबशे लिडर आसतले आसतले बरे, एक लिडर वायट आसलो जाल्यार तेज्या खातीर बाकीच्या वांगडा दुश्मनी दवरनाका. आनी शेवटी हेच सांगता, जर तुका शेवटी सांगचे पयलीं आनी कितें सांगपाक जाय, शेअर करपाक शकता. ते ह्या फूल कॅज्युअली डिस्कस करता, हांव प्रिपेर जावन येवंक ना. हांवें प्रिपेर्ड ना. फक्त एक उलोवंक जाय दिसलें कॉफी घेतना. बाय the way, काकीक सांग कॉफी खूब बेस्ट आसली म्हणून. सो शेवटी इतलें सांगता की एबीपी मस्ट बी there. तेजो एक वायब घेया, तेजी एनर्जी फील करा. एबीपी म्हणल्यार कितें जाणून तरी घेया आनी ट्राय करा एबीपी. स्पेशली हांव युथांक सांगता. Thank you so much, thank you so much. बरें दिसलें उलोवन. येस.